कवितेचे नाव आसा आमी हुशार जाल्यात। आज आमी खऱ्या अर्थान हुशारशे जाल्यात। आज आमी खऱ्या अर्थान हुशारशे जाल्यात कारण थोडे भोव राजकारण आमकांय जमपाक लागला। थोडे भोव राजकारण आमकांय जमपाक लागला। तत्वज्ञाना हेरांक सांगपा इतले आमी बुद्धिमान जाल्यात। तत्वज्ञाना हेरांक सांगपा इतले आमी बुद्धिमान जाल्यात। आमची स्वताची तत्वां मात खंय तरी तोंड घेवन गेल्यात। आमची स्वताची तत्वां मात खंय तरी तोंड घेवन गेल्यात। सभ्यतेची रुपडी आज इतली सवाय जाल्यात। सभ्यतेची रुपडी आज इतली सवाय जाल्यात। काळी तोंडां तांचे फाटल्यान सोंपेपणान धापल्यात। काळी तोंडां तांचे फाटल्यान सोंपेपणान धापल्यात। प्रामाणीक मनशाक पिसो थारावपा इतले प्रामाणीक मनशाक पिसो थारावपा इतले आमी शाणे जाल्यात। आज आमी खऱ्या अर्थान हुशारशे जाल्यात। म्होवाळ कोणालें हाशें थारता दुखणें आमच्या पोटांतलें। म्होवाळ कोणालें हाशें थारता दुखणें आमच्या पोटांतलें। वयर सरतल्याचे पांय ओडले बगर समाधान जायना आमच्या मनाचें। वयर सरतल्याचे पांय ओडले बगर समाधान जायना आमच्या मनाचें। समाजातले दुख्खांचो हांगा वेपार जावंक लागला। समाजातले दुख्खांचो हांगा वेपार जावंक लागला। पयशां खातीर नांवां खातीर मनीस मनशाक विसरूंक लागला। पयशां खातीर नांवां खातीर मनीस मनशाक विसरूंक लागला। व्हांवत्या ह्या काळा वांगडा आमी बी व्हांवत चल्ल्यात। व्हांवत्या ह्या काळा वांगडा आमी बी व्हांवत चल्ल्यात। आज आमी खऱ्या अर्थान हुशारशे जाल्यात। आज आमी खऱ्या अर्थान हुशारशे जाल्यात कारण थोडे भोव राजकारण आमकांय जमपाक लागला। आमकांय जमपाक लागला। देव बरें करूं।